बस्तोरा जंक्शन वाठारांत विवेक शिरोडकर आणि तांच्या गुरुवार बायलेचेर जाल्ल्या असॉल्ट प्रकरणात 3 जाणांक म्हापसा पुलिसांनी अटक केल्या। त्या संबंधान कित्येक जाणांच्या विरोधात गुन्यांव नोंद जाला, तशेंच हेर अटक ह्या प्रकरणात जावपाची शक्यता आसा। या असॉल्टान खंय एक पुलीस, वीज खात्याचो मनीस आणि वकिलाचो समावेश आशिल्ल्याचो आरोप विक्टिमाच्या घरच्यांनी केला। मजगती पुलिसांचो तपास सुरू आसा। तर सध्याक संशयित आरोपी म्हणून रंगनाथ, विनोद आणि कौशल या तिगूय मोयरा वाठारांतल्या संशयितांक पुलिसांनी अटक केल्या। म्हापसान सध्या लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जाल्लें आसा। काल आमी पयले एसॉल्ट जाल्लो आसा 3 म्हयन्याच्या एक प्रेग्नंट बायलेचेर आणि त्याच्या घोवाचेर। ह्याचेर अशें कळ्ळां की पुलीस इन्वॉल्ड आसा, एडवोकेट इन्वॉल्ड आसा आणि म्हापसा पुलिसां कडल्यान सध्या इन्क्वायरी स्लो आसा अशें कळलेलें आसा। हांव डीवायएसपी आनी पीआयक इन्स्ट्रक्शन दिता, कोण जर पुलीस बीन इन्वॉल्ड आसत जाल्यार ताका सस्पेंड करता। हांव खरें सांगता, आसतो ना आसत जाल्यार सस्पेंड करता। पूण सर अशें जालें की जो इंचार्ज आसा जो आयओ पटेल कडल्यान जी इन्क्वायरी थरो इन्क्वायरी जावंक जाली ती जावंक ना। सद्याक आमी पावल्या म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर। म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर येवपाचें कारण म्हणजे तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की 7:30 ते 8च्या सुमाराक बस्तोरा जे जंक्शन आसा थंयसर एक अटॅक आनी एक एसॉल्ट जाल्लो आसा। आतां हो जो अटॅक आनी जो एसॉल्ट जाल्लो हो घोव बायलेंचेर जाल्लो आसा। जो विक्टीम आसा तेजें नांव जावन आसा विवेक शिरोडकर म्हणून, वो तेजी 3 म्हयन्याची प्रेग्नंट जी बायल आसा ह्या दोगांचेर काल व्हडलो अटॅक आनी एसॉल्ट जाल्लो आसा। ह्या संदर्भात म्हापसा पुलीस जो आसा वो तपास घेत आसले, पूण फॅमिली कडल्यान अशी इन्फॉर्मेशन आमकां कळटाली की म्हापसा पुलिसांचो जो तपास आसा खंय तरी स्लो आसा, अजून मेरेन तांकां अरेस्ट करूंक ना म्हणून। पूण पुलिसांचो जो सोद आसलो तो ह्या केसी फाटल्यान सद्या चालूच आसलो आनी ह्या केसी फाटल्यान म्हापसा पुलिसांक एक सगळ्यान व्हडलें यश मेळवलेलें आसा आनी म्हापसा पुलिसांनी ह्या अटॅक आनी एसॉल्ट केसी फाटल्यान सद्या 3 जाणांक अरेस्ट करून सद्या आपल्या ताब्यात दवरलेले आसा। आतां हे जे तिगूय जे एक्यूज आसात पळय ते रावपी तांबडी माती मोयडा हांगासरले। जो पयलो एक्यूज आसा तेचें नांव जावन आसा रंगनाथ शेटये म्हणून, जो दुसरो एक्यूज आसा तेचें नांव जावन आसा विनोद शेटकर व तिसऱ्या एक्यूजाचें नांव आसा कौशल शेटये म्हणून। हे तिगूय एक्यूज आसात पळय ते रावपी तांबडी माती मोयडा हांगासरले आनी ह्या केसी फाटल्यान सद्या आमी आतां अशी खबर कळ्ळी की आनीक जायत्या जाणांचो हितून इन्वॉल्वमेंट आसा म्हणून। सद्या म्हापसा पुलिसांचो जो तपास आसा वो सद्या चालूच आसा। आतां सद्या आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करुया की काल बस्तोरा जंक्शनाचेर जो अटॅक आनी एसॉल्ट जाल्लो आसा ह्या संदर्भात आनी कितल्या एक्यूजांचो इन्वॉल्वमेंट आसा आनी म्हापसा पुलिसांक ह्या हेचेर कितलें आनी यश फुडें मेळत रावतले हे आमी सद्या जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करुया। अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे, म्हापशेच्यान।